बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमोगाच्या भावांनो आणि भयणींनो, तुमकां सुमेस्तां कार्मेलीत याजकांचे नावे मोगासो प्रणाम. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज फेब्रुवारी महिन्याची 13 तारीख, सध्या काळाच्या 5व्या हप्त्याचो बुधवार. सांगताच आज जागतिक रेडिओ दिवस, वर्ल्ड रेडिओ डे. आम्ही पवित्र पुस्तकाच्या पहिल्या ग्रंथाचेर नियाळ करना सावन उत्पत्ती पुस्तक. आणि फाटल्या 2 दिसांनी सृष्टेच्या रचने विशयंत आम्ही एक विवर ऐकलो. तुमकां उडास आसतलें, हांवें सुरवेर सांगलें की सृष्टेच्या रचने विशयंत 2 विवर आसात. देर आर 2 अकाउंट्स ऑफ क्रिएशन. पयलो विवर सोमारा आनी मंगळारा आमी समजून घेतला. आज दुसरो विवर, सेकंड अकाउंट ऑफ क्रिएशन. पळया, पयलें सांगलेल्याच्या की हो विवर कसो वेगळो आसा म्हूण मतीन धरा. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप, अध्याय 2, वळी 4 तावन 9, उपरांत 15 तावन 17 पर्यंत. सर्वेस्परा देवान पृथ्वी आनी आकाश रचली तेन्ना पृथ्वेचेर जडां जडकुटां नातलीं. शेतांत कसलेंच तण किर्लोवंक नातलें, कित्याक सर्वेस्परा देवान भुंयचेर पावस धाडूंक नातलो आनी भुंय वसोवंक कोणूच मनीस नातलो. पूण भुंयतली एक झर वयर सरताली आनी सगळी धर्ण भिजयताली. तेन्ना सर्वेस्परा देवान धरणीचे मातयेचो मनशाक केलो आनी ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवाचो स्वास फुंकलो आनी मनीस एक जिवो प्राणी जालो. सर्वेस्परा देवान उदेंतीक आसलेल्या एदोनांत एक बाग केली आनी आपणे रचलेल्या मनशाक तांतूं दवरलो. सर्वेस्परा देवान ते बागेंत सर्व जिन्सांचे रूख वाडोवंक सोडले. पळोवंक ते सोबीत आसले आनी तांचीं फळां रुचीक आसलीं. बागेच्या मोदेकात जिविताचो रूख आसलो आनी बऱ्या वायटाचे समजणेचो रूखय आसलो. सर्वेस्परा देवान मनशाक एदेनाचे बागेंत ती वसोवंक आनी सांबाळूंक दवरलो. आनी मनशाक सर्वेस्परा देवान फरमायलें, बागेंतल्या सर्व रुखांची फळां तुवें खावयेत, पूण बऱ्या वायटाची समजणी दिता त्या रुखाचें फळ मात्र तुवें खावंक नजो. तें केल्ल्या दिसा तूं खरोच मरतलोय. देवाचें उतर हें, देवाचे व्हड उपकार. एक घडी मौन रावन जें कितें आमी आत्तां आयकलें तें वाचप आमच्या मतीन पिंतरावया. भावांनो आनी भयणींनो, तुमकां कांय गुडो सोडिल्लो अनुभव आसा गी?
धाकटो गुडो न्हय, व्हडलो गुडो. आतां गुड्याक सड जाल्यार पयलें गुड्याच्या मुळांत आसचें, होय की न्ही. आनी मुळांत कितें आसता? सडावतू रूख झाडां, रान आसता. मात्र न्ही, त्या रानांत थोडे फावटी जीवदाळी मनजाती आसतात. आनी थोडे फावटी उदकाच्यो झरी, वयर तावन उदक बरें पडचें, तें वाळचें, त्या दाळा ते एक पळोवंकूच दुसरोच अनुभव न्ही. वयर तावन उदक पडचें, तें वाळचें, ताचो आवाज, त्या उदकाचो कलर, फेंडा भाशेन, अशें गुडाच्या मुळांत. आतां सवकास गुडो सोडता सोडता थंयसर आनी एकच रितीचें वातावरण. गुड्याच्या वयर पावल्ल्या वेळार थंय तावन तुमकां पळयतना सक्कड दिसता, चराय कुशीनी दिसता. गुड्याच्या मुळांत आसतना दिसनातलें, पूण आतां गुड्याच्या वयर सडलेंच चराय कुशीनी कितें आसा म्हूण दिसता. पयसुलो दोंगर दिसता, घरां दिसतात, मारोग दिसता, होय की न्ही. सो आतां पळया, गुड्याच्या मुळांत एका रितीचें दृश्य, सिनरी, आनी गुड्याच्या वयर तकलेर आनी एका रितीचें पिंतूर, आनी एका रितीचें चित्रण, आनी एका रितीची सिनरी. दोनी सांगाता घालतना बारीच खुशी जाता. हे दोनी अनुभव सांगाता गेल्ल्या वेळार देवाच्या सृश्टेचें काम, ताची सोबाई, ताची मांडावळ निजाकी बारीच आपुरबाई दिता, होय की न्ही. गुड्याच्या मुळाचें पिंतूरय गरजेचें, गुड्याच्या तकलेर तावन पळोवचें गरजेचें. आनी दोनी संगती आसल्यार मात्र आमचें गुड्या विशीं आसचें चिंतापू संपूर्ण जाता. तशेंच मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, बायबलाच्या सुरवेर पयल्या आनी दुसऱ्या अध्यायांत देवाच्या सृश्टे कामा विशयंत दोन रितीचे विवर आसात. हांवें म्हळें 2 अकाउंट्स ऑफ क्रिएशन. आनी पयलो विवर कालच्या आनी परच्या दिसा आमी नियाळ्ळो, सोमार आनी मंगळारा. आनी आज बुधवारा देवाच्या रचनेचो दुसरो विवर, सेकंड अकाउंट, हांगासर आमी वाचलो आनी आतां नियाळ करन आसा. आनी हे दोनी विवर घेतले जाल्यार दुसऱ्या दुसऱ्या रितीन ते बरयल्यात. पयलो विवर काल आनी पोरू आमी नियाळ केल्लो, तो गुड्याच्या वयर तावन पळयल्ले बरी, गुड्याच्या वयर तावन पळयल्ले बरी. कितें म्हळ्यार थंय देव जावन आसा सर्व पदवेदार, सत्यवंत, आनी ताणें केवल एक उतर म्हळ्यार पुरो, तितल्यार रसन जालें. उजवाड जावं दी म्हळ्यार उजवाड जालो, वनस्पती जावं दी म्हळ्यार वनस्पती जालें, दर्यो जावं दी म्हळ्यार दर्यो जालें, सूर्यो जावं दी म्हळ्यार सूर्यो जालें, चंद्र जावं दी म्हळ्यार चंद्र जालें. कांय काम करचें म्हण ना ताणें, जस्ट एक उतर सांगल्यार जालें आनी तितल्यार रचनेचें काम जालें. तितलो सत्यवंतू, तितलो पदवेदार तो देव. आनी थंयसर पळया, पयलें सृश्टेचें काम सुरू जाता. पयलें सृश्टेचें काम सुरू जाता. कितें केलें पळया देवान? अरंबाक आकाश आनी पृथ्वी रचली, उपरांत उजवाड जावं म्हणलो, उजवाड काळो तावन ताणें सपरेट केलें, उपरांत उदक जायशें केलें, उदकाक अंतराळ तावन ताणें सपरेट केलें, आनी उपरांत वनस्पती जाली, आनी उपरांत दीस आनी रात वेगवेगळे जाले,
त्या उपरांत उदकांत सरवृतीची प्राणी, उपरांत सुकणी, आनी ह्या क्रियेक देवान मनशाक रचयलो. सो देवान मनशाक रचचे खातीर ताका कितें गरज आसा तें सकड पयलें ताणें रचलें. सिस्टमॅटीक गॉड, होय की न्ही? सिस्टमॅटीक जावन ताणें रचलें. पूण हांगा दुसऱ्याच रितीन आनी आज आमी वाचलें वाचप गुड्याच्या मुळार तावन दिसच्या दृश्या भशेन. हांवें म्हळें पवित्र पुस्तकांत 2 विवर आसात सृश्टेच्या विशयंत, आनी पयलो विवर सोमारा आनी मंगळारा आमी नियाळ केल्लो तो गुड्याच्या वयर तावन पळयल्ले बरी. थंय सर्व सत्यवंत पदवेदार देव कांयच काम नासतना एकाच उतरान सगळें रचता. पूण आज आमी नियाळ करचो पवित्र पुस्तकांतल्या सृश्टेचो 2रो विवर गुड्याच्या मुळार रावन पळयल्ले बरी. आनी हांगासर देवाक एक मनीस कसो पिंत्रायला. देवाक मनीस कसो पिंत्रायला ताका आमी एन्थ्रोपोमॉर्फीक म्हणटा. एन्थ्रोपोमॉर्फीक. एन्थ्रो म्हळ्यार मनीस, फॉर्मो म्हळ्यार रूप. म्हणजे मनशा रुपार नातल्ल्याक मनशा रुपार पिंत्रावचें. पळया, देव मनीस न्ही, ताका मनशाचें रूप ना, देवाक आकार ना. पूण हांगासर पळया ताका मनशा भाशेन पिंत्रायला. कशें? पळया, तो हातान माती घेता, उपरांत ताका एक आकार दिता, आनी उपरांत तो ताका स्वास फुंकता. हें सकट कोणें करचें काम? मनशान करचें काम. आनी उपरांत ताका एक तो तोट रचता, आनी त्या तोटान तो रावता, आनी तो तांकां तांचे लागीं उलयता, म्हणटा तुवें सकट रुखाचीं फळां खावयेत, पूण ह्या एका रुखाचीं फळां खावंक नजो. पळया, हें सकट कोणें करचें? हें सकट मनशान करचें. म्हणजे देवाक मनशाचें रूप ना, पूण मनशाचें रूप आसलें बरें हांगासर सांगलां. ताका म्हणटात एन्थ्रोपोमॉर्फीक म्हणून. त्या देखून आज ह्या 2ऱ्या विवरांत देवाक तशें पिंत्रायलां. आनी त्या देखून तो कितें करता पळया, पयलें हांगासर मनशाक रचता. पळया, काल आनी पोर मनशाक आक्रेक रचलें, पूण हांगासर तो मनशाक पयलें रचता, आनी मनशान वाचचे खातीर आनी ताचे खातीर तो कितें करता? एक बाग तो करता एदेनांत, मनशाक थंय दवरता, सर्व जिन्साचे रूख थंय वाडोवंक सोडटा, ते पळोवंक सोबीत आसले, ताची फळां रुचीक आसलीं. पळया, मनशाक पयलें रचता, आनी उपरांत ताणें वाचचे खातीर, ताका खावचे खातीर सर्व रितीचे वस्तू तो रचता. आनी हांगासर देवाक एका कुंभाराक सरी केला, वा देवाक एक कुंभारा भाशेन पिंत्रायला. कुंभार कितें करता? पयलीं आमच्या घरांनी पुरा मातयेची आयदनां आसलीं न्ही गी. मातयेची मडकी, मातयेचें कुंडलें, मातयेची थैली. आनी आजून जाल्यार थोड्यांच्या घरां आसा, आनी मातयेच्या कुंडल्यांत दुकरा मास रांदल्यार बारीकच रूच कई, मासलेची कडी. आनी ही मातयेची आयदनां करतना कुंभार कितें करता? कुंभार माती हातान घेता, ती बरी दळटा, अंट जायशें करता, आनी उपरांत ताचे कडेन तें एक व्हील आसा, पॉटर्स व्हील, तातूंत घालता, आनी उपरांत त्या मातयेक बरें एक आकार दिता. तोडीन तो कुंडली करून रचता, उपरांत तो मडकी करता, उपरांत त्यो थैल्यो करता, आनी सोबीत हातान ताका आकार दिता. बारीच मिनत तो घेता, बारीच वेळ तो करता, जायते पेशन्स ताका आसा,
बरी माती जायचे, बरें आकार येचे, तातूंत कांय सलीच एर येनोचो, एर म्हळ्यार क्रॅक येनोचो. पण देवान तशेंच आदाम म्हळ्यार मनीस, ताका आदामातावन म्हणजे मातयेतावन तो रचता आनी उपरांत ताचेर आपणाचो स्वास फुंकता. म्हणटना देवाक मनशाचेर आसचो हुस्को, मनशाक रचचे थंय ताणें कितलें पर्सनल एटेन्शन दिलां पळया, ताकाळची काळजी हातूंत आमकां धर म्हणून दिसता. आतां कित्याक हे 2 विवर भावन आनी भयणीनो, हे 2 विवर 2 वेळार बरयल्ले. आतां बायबलांत आमकां एका फाटल्यान एक आसा जाल्यार ते एकाच दिसा बरयल्ले न्ही, एकाच दिसा बरयल्ले न्ही. इस्रायल परजेच्या चरित्रेच्या दुसऱ्या वेळार हे बरयल्ले जावन आसात. आज आमी वाचल्लो तो विवर याविनिस्ट म्हणजे त्या एका संप्रदायातावन येता, त्या एका संप्रदायातावन येता. आनी कोदळा बरयल्लो जेजू येवच्या की 10 शेंकड्यां पयलें, जेजू येवच्या की 10th century बिफोर क्रायस्ट, सादारण दावीद आनी सोलोमन रायाच्या वेळार बरयल्लो विवर. आनी काल आनी पोर वाचुल्लो आमी प्रिस्टली ट्रेडिशन, याजकी संप्रदायातावन येता आनी तो सुमार जेजू येवच्या की 5 शेंकड्यां पयलें बरयल्लो. आनी त्या काळार इस्रायल परजा बाबिलोनाच्या बंदडेतावन फाटीं येताली, त्या वेळार तांणी बरयल्लो. ताचे भशेन चड तकलीवन करचें म्हणना. बायबलान 2 विवर आसात आनी त्या दोनूय विवर एकाच वेळार बरयल्ले न्ही, चरित्रेच्या दुसऱ्या भागांत बरयल्ले. आनी ते पळयत आसतना तांत वाचचो व्यत्यास तापावत कशें म्हण आमी समजून घेतलें. आतां आनी एक अपुरबायेची गजाल. आयच्या ह्या विवरांत देवान मनशाक 3 संगती दिल्यो वा 3 इनामां म्हणून येता. खंयचे इनामो? एक काजर, काजर. आनी उपरांत एक घर एदेन आनी काम. आयच्या ह्या वाचपांत हे विशयन सांगूंक ना जाल्यार फाल्यांच्या वाचपांत आमी तें समजून घेता आनी तें ह्या उत्पत्ती पुस्तकाच्या 2ऱ्या चॅप्टरांत आसचें, 2ऱ्या भागांत. सो देवान 3 इनामां दिलीं. एक काजरी सांगाती एव, दुसरें जियोंक एक घर. हांगा म्हळें पळया, सर्वेस्पर देवान उदेंतीक आसलेल्या एदेनांत एक बाग केली आनी आपणे रचलेल्या मनशाक थंय दवरलो. आनी उपरांत काम कालें त्या गार्डनाचें ताणें पोस करूंक आसा. आनी आजय मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, हर एक मनीस ह्या 3 संगती खातीर कश्टता. एक बरी सैरीक मेळचे खातीर, एक घर बांदचे पासत आनी एक काम. वैगिनी आज मनशाक गरजेच्यो संगती खंयच्यो ह्योच. फादर एक बरी सैरीक मेळचे पासत मागा फादर. एक बरी सैरीक आसल्यार सांगा फादर. एक बरें काम मेळचें पासत मागा फादर. खंय तरी काम आसल्यार सांगा फादर. घर बांदूंक सुरू केलां, आखेर करीशें मागा फादर. घर बांदूंक चिंतलां फादर आनी उपरांत काजर जावचें.
काम कशें मेळ्ळें आतां एक घर बांदूंक गरजे आनी उपरांत घर जाल्ल्यांचं काजार जावचें. भाऊनो आनी भयणीनो, देवाक कळीत आशिल्ल्यो मनशाच्यो मुळाव्यो गरजो खंयच्योगी म्हूण. आनी त्या देखून मनशान विचारिनासतना देव ताका तें दिता. आतां आदामान विचारलें की हांगा म्हाका एक काम जायचें, म्हाका एक बायल जायचें, म्हाका एक घर जायचें म्हणून. ना, देवान विचारिनासतना मनशाक दिलें, कित्याक देवाक कळीत आसलें मनशाक कसली गरज आसा गे म्हणून. भाऊनो आनी भयणीनो, आमी देवा सांगाता आसांव जाल्यार आमकां देव तें दिता. आमी देवा सांगाता आसांव जाल्यार ह्यो सर्व गरजो तो आमचे पोंताक पावयता. तेंच जेजून उपरांत सांगलेलें पळया, सदां तुमी पयलें सर्गीचें राज आनी उपरांत सर्व संगती तुमकां मेळटल्यो. पळय मगळ भाऊनो आनी भयणीनो, कसली अपुरबाय पोरण्या तेस्तामेंताक आनी नव्या तेस्तामेंताक. पोरण्या तेस्तामेंतांत नवो तेस्तामेंत लिपोन आसा आनी नव्या तेस्तामेंतांत पोरनो तेस्तामेंत संपूर्ण जाता. तर आज कितें शिकचें आमी? पयलें देवाक आमी सोदया आनी उपरांत त्यो सर्व संगती आमकां दिता. आमच्यो गरजो कितें म्हूण तो जाणा आनी विचारिनासतना तो आमकां दिता. तर मागजे म्हूण गरज ना म्हूण न्ही, मागोवंक खंडीत जाय, पूण आमच्या की चड हुस्को आमचे विशयंत देवाक आसा. त्या देखून आमी काल नियाळ केलें पळया, सुरवेक आनी अकरेक देवूत्सव जावं दी. इन द बिगिनींग, हर एक दीस सुरू करता आसतना देवा संगी सुरू करया आनी हर एक दीस आखेर करता आसतना हांवें जें कितें आयच्या दिसा केलां तें देवाक मेस्वलां गे. देव तें पळोवन म्हणत गे, व्हेरी गूड. देवाक मेस्वोन चलता जाल्यार तो आमकां सर्व संगती दितलो. प्रार्थुया. भाऊनो आनी भयणीनो, आयच्या बायबल डायरेर आमी पळोवचे प्रमाणे आयविन अल्मेडा संतेकट्टे, मॉली डायस होन्नावर, अनिता लोबो मोडेंकापो, मिशेल डिसोजा शारजा जल्मचो दिवस संभ्रमतात. तुमचे नांवी तांकां जल्म दिसाचे शुभाशय देवाच्या आशिर्वादान तांचेर आमी मागया. त्या सांगता डॉरिस मिनेझस गोवा देवादीन जाल्लो दीस सर्वेस्पोर देव तिका सासनीक विशय फावो करून दी. सर आमची मागणी ते सवा ह्या घडये मोती खडया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बुक्षिताव तशी आमची पदकां बोगोस आनी आमकां तळणेंत पडूं दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. आमेन. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. भाऊनो आनी भयणीनो, हो अपुरबायचो नियाळ तुमी आयकला, हेरांक धाडूंक विसर नाकात. आनी तुमकां कोणाकी हो वेळ हो नियाळ वेळार मेळना, कोण धाडटात ती वेळार धाडिनात वा तोडपडी विसरून वेतात, वा आदल्या दिसात तुमकां तो जाय जाल्यार तुमचें सगळें नांव आनी गांव म्हज्या नंबराक वॉट्सअप करा. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत याजक आनी म्हजो नंबर आसा 9481263229. परत्यान सांगता 9481263229. कोंकणींत आमी पयल्या वाचपाचेर नियाळ करता आनी इंग्लीश ऑडियोंत वांजेलाचेर नियाळ करता. त्या देखून तुमी तो आयकोवचो आनी हेरांकी धाडचें. देव बरें करूं.